नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवात राधिका कामत चतुस्कराचो येवकार. खबरो विस्तारान. कर्नाटकात विधानसभेक आज मतदान. दुसऱ्या राज्यांत मतदानाक वतल्याक पगारी सुटी हो मतदानाचो संविधानीक हक्क. गोंयांत वेंचणूक आसता तेन्ना शेजारचे महाराष्ट्र आनी कर्नाटकय गोंयच्या मतदारांक तशी सुटी दिता. मुख्यमंत्र्याचेर रजाव. इंडस्ट्री वाल्यांनी खंय समजून घेवचें म्हूण उलो. कर्नाटकात खंय बीजेपीक बहुमत. कर्नाटकातले वेंचणुकेक गोंयांत कामाक आशिल्ल्या थंयच्या लोकांक गोंय सरकारान पगारी सुटी जाहीर केल्ल्यान बोवाळ. उद्देगवाल्यांची नाराजी. विचारल्यार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत म्हणटा, दुसऱ्या राज्यांत मतदानाक वतल्यांक पगारी सुटी मेळप हो तांचो संविधानीक हक्क. कर्नाटकान मतदारांक सुटी दिवपा विशीं खंय गोंया कडेन पत्र व्यवहार केल्लो. कर्नाटकातले वोटर जे कोण हांगासर प्रायवेट सेक्टरात काम करतात त्यांच्या खातीर ती हॉलिडे आसा. हांगा पब्लीक हॉलिडे न्हू ती. म्हणजे लोक कशें आहा, इट इज ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ कर्नाटक इलेक्शन कमिशन. देर इज एन गायडलायन, सेंट्रल इलेक्शनाची गायडलायन आसता. गोंयान जेन्ना इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना नेबरींग डिस्ट्रिक्ट सिंधुदुर्ग आनी कारवार आमचे जे थंय काम करतात तांच्या खातीरूय थंयसर पेड हॉलिडे आशिल्ली. इंडस्ट्रीनूय खंय समजून घेवचें. ते आमी एकाच देशान रावता, त्या खातीर देशाचे रुल्स जे आहा पळय न्ही हे फॉलो करचे पडटा. म्हाका दिसता इंडस्ट्री एसोसिएशनांनी समजून घेवपाक जाय. आमी जेन्ना भायल्या एम्प्लॉई हांगासर एम्प्लॉय करता ते रेगुलर थंयच्यान हांगा येवपी आसा मरे कामगार. थंयच्यान कारवारच्यान रेगुलर हांगा येता आनी डेली कारवार वता. ते इट इज एन बाय रूल. आमच्या इलेक्शनाक जेन्ना महाराष्ट्रान आनी कर्नाटकान पेड हॉलिडे दिल्ली आसा, जो कोण वोटर आसा त्याच्या खातीर हॉलिडे ती. इट इज नॉट अ पब्लीक हॉलिडे. जो कोण वोटर हांगा इंडस्ट्री बंद दवर म्हणून आमी कोणाक सांगूंक ना. मागीर तशें जर आसत जाल्यार तेंच्यांनी कर्नाटकांतलो जेन्ना एम्प्लॉय करच्या पयलीं विचार करपाक जाय मरे. तर तशें जर म्हणटा आसत जाल्यार म्हाका दिसता तो मग इट इज अ कॉन्स्टिट्युशनल रायट वोटिंगाक वचपाचें. हें तितकें कळोंक जाय. म्हाका दिसता इंडस्ट्री लोकांनी विचार करपाची गरज आसा. कर्नाटकांत फाल्यां मतदान. शिमेवेल्या मतदारसंघांनी हे खेप गोंयचे आजी माजी आमदारूय सक्रिय. बीजेपीकूच बहुमत. पुराय कर्नाटक राज्यांत भारतीय जनता पार्टीक पूर्ण बहुमत मेळटा आनी पूर्ण बहुमताचें सरकार जाता. खुद्द बेळगांव जिल्ल्यांतूच 18 पैकी जवळपास 15 सीट हे भारतीय जनता पार्टीक मेळटा. म्हणून पूर्ण राज्यांत भारतीय जनता पार्टीक बहुमत मेळटलें हें नक्की आसा आनी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार कर्नाटकांत जाता. कर्नाटक वेंचणुकेच्या सुटयेचेर माविनीय उलयलो. आतां इलेक्शन आहा आमचे नेबरींग स्टेट कर्नाटका. म्हाका मुद्दम सांगपा जाय, हिंगा ना ते मुद्दे काडप, व्हडले ब्लो अप करप. हेजे फुडें जेन्ना गोंयान इलेक्शन जालें, कर्नाटका आसून दी आमचे महाराष्ट्र आसून दी, तेणी थिंगाय हॉलिडे डिक्लेअर केल्लो. लोकांनी वचून वोटींग घालपा जाय म्हूण इन सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्ट. म्हाजे कडेन सर्क्युलर सुद्दां आहा, तुमकां पळोवपा जाय जाल्यार. सारकें व्हडलें कितें केल्ल्या भाशेन म्हणजे केन्नाय जावना. इट हॅज बीन डन बिफोर. सो वॉट इज द न्यू थिंग? म्हणजे ना ते विशय हाडपाचे, मुद्दे हाडपाचे, लोकांक दिशाभूल करपाचे, हेंच चालू आसा. हांव जाय जाल्यार तुमकां सर्क्युलरची कॉपी दिवपाक शकता. बोथ महाराष्ट्र एंड कर्नाटका नेबरींग स्टेट तेणी हॉलिडे दिल्ले आमचे इलेक्शन आहा तेन्ना. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. पाकिस्तानाचो आदलो प्रधानमंत्री पाकिस्तान तहरीक ए इन्साफाचो मुखेली इम्रानाक पाक रेंजर्सांनी इस्लामाबाद हायकोर्टाच्या वाठारांतल्यान अक्षरशः उखल्लो. इम्रानाचेर भ्रष्टाचाराचे आरोप आसात. ताच्या घरा कडेन धरून गेल्यार खंय समर्थक जमाव पुलिसांक फुडें वचूंक दिनाशिल्लो. अटकपूर्व जामिनाक गेल्ले कडेन ताका उखल्लो. इस्लामाबादात तणाव, जमावबंदी, पाकिस्तानात धुमशेणां. रेंजर आ गई है इमरान खान को पकड़ने के लिए. मार रही है, ये देखिए इमरान खान.
नॅशनल गेम्सां खातीर गोंयच्यो टिमी अजून थारना. खुद्द मुख्यमंत्र्याची कबुली. आमी टिमी सोदतात. टिमी तयार करपाची जबाबदारी वेगवेगळ्या खेळा संघटनांची. मुख्यमंत्री मेर्शे सांताक्रूज गेल्ले कडेन उलयलो. सांताक्रूज सिंथेटीक टर्फ जाला, ताजें उक्तावण जालें. मुख्यमंत्री म्हणटा राष्ट्रीय शिक्षण धोरणांत खेळ आनी कौशल्य विकासाक खूब वाव आसा. गोंय अंदू नॅशनल गेम्साचे येजमान. मात ह्या सर्तीत वांटो घेवंक येजमानांची सारकी तयारी जाल्ली दिसना. आमी टिमी सोदतात. टिमी तयार करपाची जबाबदारी खेळा संघटनांची म्हूण मुख्यमंत्री सांताक्रूजात सिंथेटीक टर्फाचे उक्तावणाक गेल्ले कडेन उलयलो. फाटलीं जेन्ना 6 वर्सां सातत्यान म्हणटा नॅशनल गेम्स येतल्यो जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्या एसोसिएशनाची जबाबदारी आशिल्ली त्या नॅशनल गेम्सा खातीर आपली टीम रेडी करपाची. एसोसिएशन प्रत्येक फावटी एसएजीच्या मिटिंगेन बसता आनी आमकां बाकीच्योच गजाली सांगता, बट तेंच्यांनी आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी तितक्याच पद्दतीन सांबाळपाक जाय. नॅशनल गेम जातले आमकां म्हाका दिसता 8 वर्सां पयलीं कळ्ळें गोंयांत नॅशनल गेम जातले म्हणून. प्रत्येक म्हणजे टिका करप सोंपें आसता, पूण खंय रे म्हणजे नॅशनल गेम पोस्टपोन जायत आसा, बट नॅशनल गेम जर येतली आसा तुमकां खबर आहा जाल्यार त्या एसोसिएशनांनी सगळ्यांनी फुडें वचून सगळ्यो टिमी रेडी जाय आशिल्ल्यो. आज स्पोर्ट्स मिनिस्टराक ताच्या खातीर टीम सोदची पडपाक जाय नासली. इट इज देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी. नवे शिक्षणीक धोरणात खेळांक आनी कौशल्य विकासाक खंय खूब वाव आसा. नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020 NEP 2020 वता आसतना खेळाच्या क्षेत्रांत ताका खूब व्हडलो स्कोप आसा. आनी आतां खेळाच्या क्षेत्रांत जे ग्रॅज्युएशन्स आनी टॅक्निकल स्कील एड्युकेशन घेतले तांकां येता त्या फुडल्या 5 वर्सांक खूब व्हडलो स्कोप हो ह्या क्षेत्रांत आसा. सांताक्रूजाची आदली आमदार मंत्री व्हिक्टोरिया मामीची मुख्यमंत्र्यांनी याद काडली. तिची सपनां खंय पूत बीजेपीन येवन तडीक लायता. काँग्रेसीक जमलें ना. मामीची स्वप्नां म्हाका दिसता बीजेपी सरकारानूच कंप्लीट केल्या. मामी काँग्रेसीन रावनूय बी तिका तेन्ना उपोशणाक बसचें पडलें म्हाका याद आसा. मामी बरोच तेंप थंय उपोशणाक सुद्दां बसली, बट तिचें कांयच काँग्रेसीन केलें ना. तिकाय न्याय दिलो ना आनी सांताक्रूजाकूय न्याय दिलो ना. आतां रुडाल्फ निदान मामीची स्वप्नां बीजेपीन येवन साकार करता तें पळोवन म्हाकाय बरें दिसता. मागता आमच्या सीएमा कडेन तसोच आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर की आमकां चिंबलान आमचे चिंबलचे भाव हिंगासर रूप येयलेले आहा. बऱ्यांतले बरे शेवपी, गोंयांक शेवपी, व्हडल्या व्हडल्या क्लबांक शेवपी आनी इतले भुरगे थिंगा टॅलंटेड आहा. तांकां कशे भाशेन आमकां एक ग्रावंड थिंगासर जावो आनी सीएमांनी म्हाका इन्शुरन्स दिलेले आहा. सरकार खेळा साधन सुविधा दिता, मात भुरगीं जाय तशी फुडें येना म्हूण खेळा मंत्र्याक खंत. हांवें म्हणलेलें म्हजें एक मनान एक खंत आसा. आज प्रत्येक भुरग्याक म्हजें सरकार मागता तें दिता, परंतु आज भुरगे मुखार येता आसतना आमी पळयनात. पालकांनी जबाबदारी घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट साहिल मांद्रेकार. आदींच गोंयांत तियात्रिस्तांक गळटी. मोजके डायरेक्टर उरल्यात. तियात्रां करपाक धड हॉल ना. तातूंत सरकारान प्रदूषण नियंत्रण मंडळा कडच्यान 3000 घालून सावंड परवानगी सक्तीची केल्ल्यान तियात्रिस्त बेजार. त्या भायर परवानगी हाडूंक दक्षिणेंतल्यान साळगांव गांठपाचें. सरकारान नेम रद्द करचो वा दक्षिणेंत परवानगी दिवपाची वेवस्था करची. साश्टी सावन साळगांव सावंडाची परवानगी घेवंक साश्टीकारांक प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या साळगांवा ऑफिसान येवचें पडटा. ते मागीर लग्न, काजार आसूं वा तियात्रां हे आदी उपजिल्लोधिकारी ही परवानगी दितालो. आतां प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची परवानगी सक्ती केल्या. 3000 फारीक करून परवानो घेवपाचो. मुगे एकूच रिक्वेस्ट गव्हर्मेंटा लागीं, एकूच तुजी विनंती, हें तुवें लायसन्स काडटा जाल्यार बॅन करची आनी आमगे तियात्रिस्ट जे तियात्र चलतात तशेंच तुवें आमकां तियात्रिस्तांक तुजो आदार दिवचो. आनी हे तियात्र जरी तर गव्हर्मेंटान 3000 बन तरी लायसन्स काडपाक केलां जाल्यार दुसरे कॉन्ट्रॅक्टर म्हटले बाबा हे आमचे कडेन नाशिना हें लायसन्स काडपाचें हें करपाचें. सो तेका लागून हे तियात्र गांवांत जाता ते पडे उणी जातले. हे पाटी आमकां परमिशना मातशें त्रास जाले. वी हॅड टू गो टू सालिगांव पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा एंड वी हॅड टू जस्ट पे 3000 दिवपाचे. आनी व्हडलेशें कांय आमकां विचारना डेसिमल कितुलें हो सावंड कितें हो चॅक करपाक येवपाचें कांय ना. डायरेक्ट थिंगसो सर्टिफिकेट ते धाडले म्हणपाक लागले. बट देन आय हॅड माय फ्रेंड थिंगा सालिगांव हू वॉज लुकींग आफ्टर इट. नाजाल्यार म्हाका दिसता हिंगा सावथाच्यान म्हाका नॉर्था 2-3 पावटी वचपाक पडटालें. सो हांवें एक ट्रिपीचे आय मॅनेज बिकॉज ऑफ माय फ्रेंड. सो
दुसऱ्या ऑर्गनायजर्सांक जायते म्हाका सांगपाक लागले दॅट दे हॅड टू गो 2-3 टायम्स. अशें पिडूंक लागल्यार खंय तियात्रीस तियात्रां काडप बंद करतले. गोंयचे दायज सोंपत म्हूण तियात्रिस्तांक हुस्को. गोंय सरकारान ट्युरिस्टांक तियात्र पळोवप खंय सक्ती करची. जेन्ना हें एक्ट आयला जर सावंड पोल्युशन लायसन्स काडपाचें कलेक्टरा व्हरून हो सालिगांव वचून हे लोकांक त्रास, हे लोकांक खंय तरी डिस्करेज करपाक हे गोवोरमेंटान जाता तितले बेगीन विथड्रॉ करचें. कित्याक तियात्र आमचे आमकांय डिफिकल्ट जाता. हॉलांय तरी सारकी ना. एक हॉल हांगा रवींद्र भवन ना, पणजे हॉल ना, कांय ना. तियात्र जायते भाशेन आमकां तियात्र करूंक मेळनाय. आनी एक तियात्र प्रोड्यूस करता जाल्यार पयलीं सद्याक आमी हॉलां चिंतपा पडटा, खूंयच हॉलां जातले. कित्याक हे लिमिटेड टू ओन्ली मारगांव तरी तुका हिट जालो जाल्यार तूं जालो, नाजाल्यार दुसरे कडेन तुका जायना. ऑपॉर्च्युनिटी ना. आतां पावसांतूय तरी करूंक मेळना. इटली बी वचून पळयत जाल्यार तेंगेले एज अ ट्युरिस्ट इट इज अ कंपल्शन फॉर देम टू गो एंड वॉच देअर कल्चरल हेरिटेज आहा ती तेंगेले शो आहा. इट इज गव्हर्मेंटान कंपल्सरी करपाक जाल्लें एक तियात्र डे टू डे सामकें गव्हर्मेंट स्पॉन्सर्ड. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. राजस्थानात वेंचणुकेक 8 म्हयने आसतना काँग्रेसीच्या सचिन पायलटाचे बंडाचे शेनार भ्रष्टाचाराचे इशू घेवन जयपूर अजमेर जनसंघर्ष पदयात्रेची घोशणा. मुख्यमंत्री गेहलोताचेर चढाई. 4 वर्सां फाटीं आपले सरकार पडपाचें. वसुंधरा राजेन साल्वार केलें म्हण गेहलोत उलयल्लो. तेच धरून पायलट नेतृत्व बदलाक आक्रमक. गेहलोताची फुडारी खंय राजे सोनियानी. सामान्य मुख्यमंत्री जी का भाषण परसों धौलपुर में हुआ और उस भाषण को सुनने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि सामान्य मुख्यमंत्री जी की नेता आदरणीय श्रीमती सोनिया गांधी जी नहीं है, बल्कि उनकी नेता वसुंधरा राजे सिंधिया जी हैं. जब मैं वसुंधरा जी के करप्शन की बात करता हूं या जो पेपर लीक हुए जिसमें लाखों बच्चों के भविष्य पर सवाल चिन्ह खड़े हो गए, उस पर कोई जवाब नहीं आता. इसलिए साथियों मैंने निर्णय लिया है कि आरपीएससी जहाँ से कई सारे पेपर लीक हुए, बहुत सारी वहाँ पे खबरें आई कि वहाँ पर तमाम भ्रष्टाचार हो रहा है. अजमेर स्थित आरपीएससी है. मैं 11 तारीख को परसों अजमेर से एक यात्रा निकालूंगा. जनता के बीच जाकर जनता की आवाज़ सुनेंगे, जनता के मुद्दों को उठाएंगे. आता आदले भशेन एजंटाकडच्यान लर्निंग लायसन मेळचें ना. सिग्नलां सारकी शिकची पडटली. ड्रायव्हिंग कायदे शिकचे पडटले. मार्गा वयली शिस्त शिकची पडटली आनी 80% मार्क घेवन लर्निंग टेस्ट क्लियर करची पडटली. येरादारी मंत्री माविन सांगता. केंद्रान खंय तशी अर्द काडल्या. अपघातांच्यो केशी वाडटा ताजें कारण खंय लायसन वेवस्थीत दिनात. कोणा कडेन लायसन्स आहा, चलोवपाक नको त्या कडेन सुद्दां लायसन्स आहा. सो हें मातशें आमी कटींग केल्लें आसा लायसन्स मेळपाक. लर्निंग मेळटनाच तांकां सगळे ट्रेनिंग कशें तांकां करचें पडटलें, सिग्नल स्टडी करचे पडटले, रुल्स स्टडी करचे पडटले, ट्रॅफिक सिग्नल कितें आसता, रस्त्यार कशी बिहेवियर जावपाक जाय, हें सगळें तेणी केल्यारूच म्हाका दिसता तेन्ना रस्त्यार कितें शिस्त म्हूण येतली. ओवर स्पिडींग जावपा ना, ड्रंकन ड्रायव्हिंग जावपा ना. तेका लागून आमी स्ट्रिक्ट करता आनी स्ट्रिक्ट करपाकूच जाय. जेन्ना आमी लर्निंग दिता तेन्ना एग्जाम बी जाता, पण थोडेशे एजंट जे आसात ते थंय बसता आनी सेटिंग करता आनी मागीर डायरेक्ट लायसन्स मेळटा. सो तांचेर कितें हे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले जेन्ना आमी डिजिटल फुटप्रिंट इन्क्रीज करतले. जाता तितले म्हणजे टुडे इट इज डिजिटल वर्ल्ड. तूं हेजेर एप्लाय केले म्हणजे थिंगा पर्सनल इंटरॅक्शन ना जाता तुका लायसन्स मेळपा जाय. आतां लर्नर्स लायसन्स तेका येवचे पडटले, पर्सनली ट्रेनिंग घेवचे पडटले, स्टडी करचे पडटले, सिग्नल शिकचे पडटले. दॅट इज अ डिफरंट थिंग. सो वी विल बॅलन्स बोथ द थिंग्स प्रॉपरली. द केरला स्टोरी फिल्म टॅक्स फ्री करपाचो सध्या तरी गोंय सरकाराचो प्लान ना. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयला. ताणें खंय अजून तें फिल्म पळोवंक ना. ह्या आदी गोंय सरकारान काश्मीर फायल्स टॅक्स फ्री केल्लो. उत्तर प्रदेश आनी मध्य प्रदेशांत केरला स्टोरी टॅक्स फ्री केला. गोंयांतय हिंदुत्ववादी संघटना
केरला स्टोरी टॅक्स फ्री करचो म्हण मागता. अजून तसं काय हांवें केरला स्टोरी पिक्चर पळोवना. मोपा GMRचो निळ्या धव्या टॅक्सी कावंटराक पावटो 2 सप्तकांत विशय तडीक. येरादारी मंत्री सांगता कावंटराक मान्यताय आदींच मेळिल्ली, प्रक्रियेक वेळ लागता. मुख्यमंत्र्या बरोबर येरादारी मंत्री पेडणेचो आमदार टॅक्सीवाल्यांची बसका जाली. आमदार म्हणटा विशय तडीक लागलो तरी कांय जाण टॅक्सीवाल्यांक चाळवून घालतात. एक्चुअली इट वॉज अ वर्क इन प्रोग्रेस. हांवें पयलेंय सांगिल्लें इट इज नॉट अलादीन्स लॅम्प म्हणून झूम करून लिवपाक टायम लागतलो. आतां प्रोसिजर जस्ट अबाउट अ वीक बॅक GMRन लेटर दिला ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक, म्हणजे परवानगी दिला थिंगा ऑपरेट जावपाक. आतां अकॉर्डिंग टू दॅट वी आर प्रोसेसिंग. वी हॅव टू ऑल्सो एमेंड आवर मोटर व्हेकल्स एक्ट to accommodate and get something called blue cab. That is a new concept. Instead of black and yellow, we said it's a brand new airport. बरे दिसता तशें एक टुरिझम स्टेट जाल्ले कारणान ब्लू कॅब म्हूण आसपा जाय. तो हांवें इंस्ट्रक्शन दिला जाता तितले बेगीन in fast track, because once we were waiting for that letter. If the letter delay, we will do our formalities as fast as possible. And moment that is done, we will start issuing the permits to people from Pedne. So that is going to be a prepaid counter for especially people from Pedne taluka. विषय सुटावो जालो तरी फक्त श्रेय मेळोवपा खातीर कांय जाण खंय लोकांक वगीच रस्त्यार देंवयतात म्हूण पेडणेचो आमदार सांगता. हे आमचे सगळे प्रॉब्लेम जाल्ले सॉल्व जाल्ले. हांगासर कितें जालें जे तांकां हें घेवंक जाय, हे श्रेय आसता पळय ते आमकां मेळटले म्हणून ते चिंततात कितें आमकां तांकां मेळचें म्हणून तांकां पॉलिटिक्स केले तेंच्यांनी. जे आतां तुमकां खबर आसतलें थिंगासर सगळे हांगा भायले बाकीचे पॉलिटिशियन येवन थिंगासर तेंच्यांनी आमच्या बद्दल खूब कितें कितें उलयलें, पूण तशें करचें न्हू. हांव सगळ्या पेडणेकारांक सांगूंक सोदता जी आमी इनिशिएटीव घेतल्या पळय ती आमी करून दाखयतले. आमी उलोवन दाखयना, आमी करून दाखयता. 2 म्हाज्या हिसपान 1 विकान सुद्दां जावंक शकता, पूण चडान चड 2 विकाचो टायम सांगला. कित्याक एमेंडमेंट करपाक न्हू ब्लू टॅक्सी पळय आहा ती येलो ब्लॅकाची ब्लू करपाक ती लॉ डिपार्टमेंट हांगा थंय फायल वयता. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकार. गोंयांत मायांत उबाळाचो पावस. हवामान खात्यान अदमास केल्लोच. मडगांव, नावेली, वास्को पावस. पालिका पंचायतींची प्री मॉन्सून कामां जावची आसात. नावेली गटारां तुंबली, रस्तो बुडलो. गोंयभर चडशा वाठारांनी दमट. हवामान खात्यान 8-9 तारखेर येलो अलर्ट दिल्लो. फाल्यां सावन खंय रखरखीत वत. मोका वादळाचो गोंयचेर तसो थेट परिणाम ना. कडेन आहा आमी सिवेज नेटवर्क आसा ड्रिलींग केला लास्ट वीक आनी ही आख्खी ड्रिलींग पुरोवन गायल्या मातयेन. There was a cross train here which sewage network when they were drilling they have very to strain. हे सिवेजाचे मशीन दवरून हांगा ड्रिलींग करून पायप घायला. हे उदक वचपाक हिका क्रॉस ट्रेन आहली. ही क्रॉस ट्रेन पुरोयली आनी आख्खें उदक आतां आमच्या घरान भितर सरला. This is the barricade kept by the sewage network. या पाईप काढले हा. या पाईप त्यांनी पुरयला सिवेजान. या सिवेजाचे ड्रिलिंग करपाक सगळे ड्रेनान माती उडोवन दवरल्या. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबूक, पॉडकास्ट, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. गर्देच्या सुवातींनी मास्क वापरा. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.